रामनाथाचे हे घर दामोदराचे मंदिर बाबाचे हे घर माझ्या बाबाचे हे घर लयराईचे मंदिर भयंकर दामोदर दिसे मनोहर मनोहर लाडा येई भयंकर दिला दिसे मनोहर घरे घरे मंदिरा सप्तकाचे दुसरे दिसा विसर्जन जाता जो की 24 सप्ताह आसा सो आमी ह्या वर्सा मातशें बेगीन काडलें कित्याक आमकां की 12:30 सुमार आमी समाप्ती करपाची आसा त्या खातीर बेगीन आमकां भायर काडला हो आतां विसर्जन दर वर्सा प्रमाणे आमी हो नाल आतां सारेवाड्याच्या समुद्रा उदकान सोडलेलो नाल तेजे उपरांत समाप्ती जातली समाप्ती जाल्या उपरांत सप्ताची समाप्ती जातली तो प्रसाद वांटून सगळ्यांचें मागीर विसर्जन जाता हे सांगपाचें म्हटल्यार कितें की जामकाराक हांव सगळ्यांक मागणें करता की सगळ्यांक बरें आरोग्य बरें दवरचें आयुश्य बरें दवरचें सगळ्यांचें कल्याण करचें सांबाळ करचें अशीच मुरगांवच्या बरोबर सगळ्या गोंयकारांक सगळ्यांचे तेंचेर आशिर्वाद आसचो ही दामोदरा कडेन खणखणीत विनंती.